याद नाही जाते खंयचो जायतो जे खंयच्याच लोकांना जे काम करता तांकां पयलीं सगळें ट्रेनींग बरें धाडा आनी बरें नॉलेज दिया हांकां कितें तें काम करपाचें म्हणून हांकां कोणी तरी म्हाका दिसता हांकां हें दिलां हें सुपारी घेतल्या हें टॅक्टिकल खपोवपाचें हें म्हणल्यार गोवोरमेंट ह्या दोगां पैकी एकट्या कडल्यान सुपारी घेतल्या करोडाची रुपयाची आनी ह्या टॅक्टिकलान हें त्रास जाता खंयच्याय तुमी हें करता तेची सगळी चौकशी जावपाक जाय ही सुपारी घेवन ह्या भुरग्यांक टॅक्टिकलाक त्रास करता हे पुलीस स्टेशन म्हापसा पुलीस स्टेशन पहले तो पियाला काय ना पियाला तो या पुलिसांनी चेक करते शूटिंग बाय लिखून काढला सारखे काढ नो प्रॉब्लेम शूटिंग लिखून काढलं सारखे हांव एकूच मागता तो PSI पिला काय ना तो हेंच्यांनी पयलीं चेक करचो कित्याक बरो जर PSI हात घातलो जर बरो आसलो मोबायल काढून घेतात तेंच्यांनी चेक करचें हांव मागता हांव मडगांव आसतलो आनी मेन म्हणटा तेंकां मोडाचो रायट हात घालपाक कायदो करात तुमचो कायदो करात आनी जर चड जालें तर हांव सावथाक सुद्दां उलो मारतलो हांव सावथाक पासून उलो मारतलो आसतना उलो मारूं ना त्या PSI घालात आनी चेक करात तो अल्कोहोलीक आसा काय ना तो हांव म्हणटा तो अल्कोहोलीक आसा पूण आसा काय ना तो चेक करात तुमचो मिटर हाडांनी चेक करात हांव तुमचे कडेन पेडण्या घालांनी एकूच मागता ज्या PSI हे पळय हे कारवाई कांयच करचें ना स्टाफ तेंचो आसा लास्ट टायम DYSP दळवीन आमकां एक्सपिरियन्स दिले की आपण करतलो म्हणून पूण आयज दळवी फेल जाल्लो आसा हांव निशेध करता तेजो हे पुलीस जे आसा पळय हे आपलो जो मनीस कोण PSI आहा पळय तेका सस्पेंड कशेंच करचें ना हांव रक्तान बरोवन दिता सस्पेंड करताले हांव फाल्यां रिजायन दिता जर हे सस्पेंड करताले म्हाज्या पोस्टा वयल्यान हांव रिजायन दिता कित्याक हे आपल्या PSI कशेंच सस्पेंड करचें ना ऑनरेबल CMा कडेन हांवें कितले फावटी मागले की असले PSI असले एरोगंट PSI ड्युटेक घालनाकात तांकां ताबडतोब सस्पेंड कर म्हणून ते नाक काडले नालायक PSI कित्याक दवरले हांगा कित्याक दवरले एका PSI खातीर बाकी आसा वो PI आसा पळय तेन्ना PSI नांव ह्या PI बरो वळखता वो खूब बरो मनीस पूण आयज हो खंय तरी फाटीं वचता की आपल्या स्टाफाक सेफ करपाक हांव निखील साहेबा कडेन मागता त्या PSI ताबडतोब सगळ्यांच्या फुड्यान तुमी ते कोणाक लायता पळय अल्कोमिटर हाडून चेक कर तेका हांव पियेल्लो आसलो कित्याक म्हणटा हांव चार्ज करना हांव आसूं शकता म्हणटा कित्याक जेन्ना तेणी म्हटलें टॅक्सी कार म्हणून तेजेर एसॉर्ट करपाक गेलो पळय तेंचो मोबायल ते कोण टेररिस्ट कोण ते तुका जर कितें खरीच कारवाई करपाक जाय आसली न्हू तूं तांकां हाड आसलो हांगा तुका मारपाक कोणी रायट दिला तुका हात घालपाक कोणी रायट दिला खंयच्या कायद्यान हात घातलो म्हाका सांगात हांव त्या खातीर म्हणटा चॅक करा हांव म्हणटा तो पियाला पूण पियाला काय ना तो ह्या जनतेकूच पळोवन न्ही पयलीं अल्कोमिटर चॅक करात आनी मागीर ताका मेडिकल हांव मागता म्हाजी रिक्वेस्ट अल्कोमिटर घाला सीताराम वागजेकर माझे नाव आमच्या फ्रेंडाचा ॲक्सिडेंट झाला
सीताराम वागदेकर माझे नाव. माझ्या फ्रेंडाचो पेड्यान एक्सिडंट जालो. सो म्हाका फ्रेंडाचो फोन येयलो थंय एक्सिडंट जाला. सो हांव गेल्लो कलंगूट ड्रॉपाक. सो ड्रॉप करून हांव रिटर्न येतालो. रिटर्न हांव म्हणलें थंय हांव रावलो. जस्ट म्हाजी गाडी पार्किंग करेली आनी हांव क्रॉस करून रोड येता थंयच आहा. जाल्यार ती गाडी येयली पुलिशेची थंय आनी हांकां म्हणटा तो हे दिया मोबायल दिया, आयडी प्रूफ दिया. हांवें कितें तो म्हाजे कडेन येयलो. कोण येयलो? विदाउट PSI येयलो विदाउट हांव म्हणलें हांव आयडी प्रूफ दिना म्हणलें. हांव आयडी प्रूफ कितें दिवं. तितक्यान तेंचे कडेन परत तेंची मोबायल घेतले ते सायडीन म्हाज्या फ्रेंडान कडले. मोबायल घेतले आनी परत म्हाजे कडेन येयलो आनी म्हाका म्हणटा तूं हे दिनाय म्हणटा आयडी प्रूफ यो तुका गाडयेन घालता म्हणलो. अरे बाबा गाडयेन कित्याक घालता तूं म्हाका. कितें केलें हांवें म्हणलें काय करून तूं गाडयेन कसो घालता म्हाका म्हणलें. तरी पूण म्हाका तेजी फोर्सिबिलिटी गाडयेन घातलो. यो तुका सांगता यो तूं आयडी प्रूफ दिना मरे यो गाडयेन बस तो बस. म्हाका फाटीक धरून तिणें फोर्सिबिलिटी गाडयेन भितर घालता गाडयेन घालपाक. तिथे म्हाजे ह्या पळय म्हाका हेका धरता गाडयेन म्हाजे रगात येयलो. तुजें म्हणणें की विदाउट रिजन तुका मारलो. मारू म्हाका तोच जालें न्हू. हांव म्हाज्या फ्रेंडा खातीर थंय येयल्लो म्हणजे एक्सिडंट जाला म्हणून विदाउट रिजन तुमी म्हाका हे केलो फोर्सिबिलिटी म्हाका गाडयेन घातला. हांवें म्हणलें कितें केलें हांवें म्हणलें मर्डर बीन केला म्हटलें की हां जाल्यार कितें काय गुन्हा करूं ना न्हू. म्हटलें गाडयेन बसल्यार कितें हांवें कितें म्हणलें की बस जो पुलिशेन व्हरता. अरे कित्याक व्हरता तो तरी सांग न्हू. सो तुमी आतां पुलीस स्टेशनाचेर कित्याक येयले सगळे जाण मेळोन. तेच न्हू. अरे कोणाक हेल्पाक आमी आतां म्हाज्या फ्रेंडा खातीर हांव रावल्लो. सो ते एक्सिडंट आमी एक्सिडंट कितें जालो जाल्यार फाल्यां आतां कोणाक हेल्पाक रावपाचो ना काय कितें. थंय उबो रावलो म्हणून म्हाका फोर्सिबिलिटी व्हरतलो गाडी घातलो कसलो. आनी हांव गाडयेन बसोंक ना ते म्हाका बसोंक ना. इतलो जबरदस्ती हें केला की सामको जबरदस्ती जशें की हांवें क्रायम केल्ले भशेन. हांव जस्ट उबो आहा थंय. एक्सिडंट जालो प्रितेश कानोळकर. हांव एक धारगांवचो मोपा टॅक्सीकार. हांगा कितें आहा एक एक्सिडंट जालो एका मनशा वांगडा जाल्यार तेणी कितें केलें ग्रुपान फ्रेंडांक सांगलें बाबा एक मातशी गाडी लागला म्हणून. जाल्यार ताका हेल्प करपाक म्हणून हांव गेलो थंय पावलो. जो सायडीन उबो आसलो जाल्यार तेणी अशें सांगलें की आपूण हेल्पाक येयला तेच्या म्हणून. जाल्यार तो ID कार्ड मागता तेचे. बाकीच्या दोगा भुरग्यांचेर मोबायल काडून घेता. कसलो न्ही कोणाक हेल्प करपाची ना कितें लागलें कितें म्हणून हें चल्लां. जें खरें कितें जाता पळय थंय पुलिसांक वचोंक जाय. असलें हें कितें करपाचें न्हू. कोणाकूय बेश्टें खंय केल्यार तें क्रिमिनल कसो ते पळोवंक जाय. आमचे कडेन एक बारीकसो व्हिडियो आसा तो तुमकां शॅर करतात आमी बेगीन. असो धुकलून उडयता की असो गाडयेन दामून घालता तो. तेणी कितें केलां रेप केला मर्डर केला कितें केलां. म्हजें नांव आनंद. आयज जें कितें घडलां पळय तेचो आमी गांवांत आयज जें कितें घडलां तेचो आमी निशेध करता की ती बरी गजाल घडोवंक ना. कित्याक आमचें कितें आहा आमी एक टॅक्सीकार म्हणटकूच आख्ख्या गोंयभर टॅक्सीकार भोंवता आनी खंयसरूय कितें एक्सिडंट जातकूच सगळ्यान पयलीं टॅक्सीकारूच पावता हेल्पाक. कित्याक टॅक्सीकारूच रस्त्यार आसता गाडी घेवन. आनी एक टॅक्सीकार म्हणटकूच एक आमची फॅमिली जाल्ली आहा सद्या मोपा एअरपोर्टाचेर न्हू. आख्खे आमी ऑल गोवा टॅक्सीकार सद्या सगळे एक जाल्ले आहा. आमी एक फॅमिली कशी जाल्ली आहा. आमी एकामेकाक पावता. आयज आमच्या एका भुरग्याचो एक्सिडंट जालो म्हणटकूच ताका आनीक जे कोण नियरस्ट टॅक्सीकार जे कोण ट्रीप बीन घेवन गेल्ले ते येयले तेच्या हेल्पाक कितें जालां तें विचारपाक. जाल्यार हांगासर पुलिसांची डायरेक्ट गाडी येयली. एका बाय फोर्स तेंच्यांनी भितून घातला जीपीन. हो एक्सिडंटान इनवॉल्व आसलो. तुमी इन्वेस्टिगेशन करपा जाय आसलें बाबा कितें आला कितें ना तें सगळें पयलीं पळया न्हू तुमी. डायरेक्टूच ताका घालता आनी भितून जीपीन घालता. तेंच्या कडेन ID कार्ड घेता. तेंच्या कडल्यान मोबायल फोन काडून घेतले. कित्या खातीर घेतले मोबायल फोन काडून. तेंच्या कडल्यान ID कार्ड कित्या खातीर घेतली. अशेंच जर आतां कोणाकूय एक्सिडंट जाता ताका हेल्पाक कोण वयता जाल्यार जर ID कार्ड घेवपाक लागले कोण हेल्पाक गेला ताका काडून उखलून भितून व्हरोन पुलीस स्टेशनार व्हरपाक लागले जाल्यार कोण वयतलो फाल्यां ताका एक्सिडंट जातकूच हेल्पाक कोणाच्या कोणूच वयतो ना. हेचेर मातशें कितें तरी स्ट्रीक एक्शन घेवपाक जाय. आयज आमी येयला कित्या खातीर आमच्या एका भावाचेर खंय तरी अन्याय जाला जो जावपाक जायनासलो. आनी हे गजाली आमी जर आयज वोगी रावले जाल्यार फ्युचरान अशेंच घडत रावतले. कित्या खातीर म्हण टॅक्सीकारूच सदांच कित्याक मेळटा गरीब म्हूण पिट्टा टॅक्सीकाराक. आमी स्वावलंबी. आमी आमचें पोट भरता. आमी मेहनत करता. आमी चोरी ना कोणाक मारून खायना. आमी गाडयो कशे घेतले आमचें खबर आहा आमकां न्हू. म्हाका हांव मागता हेचे कडेन की आतां आमी पळय कंप्लेन रजिस्टर करतले जें कितें घडलां तेचेर. आनी आमी मागतले की जो कोण हितून कन्सर्न ऑफिसर आसलो तेची मेडिकल टेस्ट ही जावपाक जाय म्हूण. आनी हेची मेडिकल टेस्ट करपाची म्हूण दोगांची कळोंक जाय न्हू कितें जालां आनी कितें ना तें.